कशी म्हणटा तुमी शॉपां कशी दिवपाची म्हणटाले तुमी आतां शॉपां आमगे आतां कावन्सील मिटिंगे दवरता आमी कितले डेपोजीट दवरपा ते आनी तेन्ना नंतर 30 वर्सांची रेजिडेंट हिंग उरपा जाय नाल्यार कोण तरी मारवाड येताय आनी शॉप घेताय वयताय 15 वर्सां हाड म्हणल्यार 30 वर्सां कंपल्सरी रेजिडेंट सर्टिफिकेट मागता आमी म्हळ्यार सादारण काणकोणच्याच लोकांनी हे बिजनेस करपा जाय हय अशें इंटेंशन दवरलें हय हें दवरतले साबलेट बी करपा पडे आसा ते बंद बंद करतले प्रयत्न पूण मागीर फुडें कॅर घेतल्या तो काडून दुसऱ्या दिवपाना म्हणून ना ना फुडें आमी कॅर घेतले काणकोण म्युन्सिपालिटीची नवीन बिल्डींग आसा ती इनॉग्रेट करपा संदर्भात विशय आसा एक लॉंग पेंडींग विशय चालू आशिल्लो आनी ते जरी लॉंग पेंडींग जरी आसलो जाल्यार आमची सगळ्यांची एक अपेक्षा आसली की ही इमारत जी आसा न्ही काणकोणची सामकी एक भुशण अशी इमारत जावची आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान बारीक बारीक लक्ष दिवन जे आसा न्ही फर्निचर आसूं दी किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं दी म्हणजे सगळ्यांचेच लक्ष आसलें म्हणजे म्युन्सिपालिटीचे नगराचे बाकी सगळ्याचे आदले नगराचे बाकी सगळ्यांचे लक्ष आसलें आनी आमी टायम टू टायम ताचें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आज एक फायनल इन्स्पेक्शन आमी केलें थोडे भोव आमचें फर्निचराचें काम उरिल्लें आसा एक 8-10 दिसांनी विशय कमी जाता तो कांय ते फॅक्टरी मेड आसले कारणान जे आसा ती फॅक्टरी हाडटले आनी सेट करतले ते व्हडले हें कांय ना सादारणशें म्हाका दिसता की 15 तारीख पर्यंत आसा न्ही पूर्ण फर्निश मेळटा तातूंत आनी कांयच ना 15 तारखे नंतर मंत्र्याक मेळटा तेन्ना किंवा मुख्यमंत्र्या बाकीचे आमी कन्सल्ट करून जे आसा न्ही की ताजे नंतर आमी केन्ना तें उद्घाटन करपाच्या संदर्भात तो विशय जातलो त्यामुळे म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या कामाचें खरें म्हळ्यार सगळ्यांनीच म्हणजे कावन्सिलान सुद्दां तातूंत खूब बारीक बारीकशें लक्ष दिल्लें आसा वा ब्रिजेश आसा की अंकुश भाऊ आसा प्रबंध आसा ह्यांनी सगळ्यांनी म्हणजे खूब म्हणजे आपलें घरचें काम कशें अशा तरेचे इनिशिएटीव घेतला अशें म्हाका दिसता की हांगा आमचे कारीगर आसा आर्किटेक्ट डिजायन ताणें केले पासून रत्ताकार खूब बरो बिल्डींग ताणें म्हाका दिसता ताणें सुद्दां डिजायन करता आसतना आनी बाकीचे हें करता आसतना खूब लक्ष घातलें आसा त्यामुळे खरें म्हळ्यार सगळ्यांचेच कौतुक करपाक जाय उशीर जरी जालो एक बरी सुसज्ज अशी बिल्डींग आसा न्ही आमकां काणकोणांत मेळटली कितें सुविधा कितें मिळपाक शकता सर आपल्याले नाही सुविधा म्हणजे एक सुसज्ज असो हॉल एक तयार जाल्लो आसा आनी बाकीचे एडमिनिस्ट्रेटीव पर्पज जी बिल्डींग आसा जी एक सुसज्ज अशी म्हणजे जे आतां लेटेस्ट कशी जाय पळय आसा न्ही तशा तरेची ऑफिस आनी बाकी सगळें केल्लें आसा त्याच्या भायर जे आसा न्ही शॉप्स ही आसा न्ही एक हार्ट ऑफ सिटी आसल्या कारणान जे आसा न्ही की ताचे रेवेन्यू जनरेट करपाची जी एडी मोठी बिल्डींग जरी बांदली ती परत सरकारान मेंटेन करपाची पाळी येवपाक जायना आनी त्याच तसो विचार करून जसो डिजायन करता आसतना सगळ्यांनी तसो विचार केलो आनी बरी शॉप्स तयार करता आसा म्हाका दिसता ही शॉप्स जर बरी रेंटाक गेली आसत जाल्यार तातूंतल्यान सुद्दां एक बरो रेवेन्यू जनरेट जातलो आनी त्या रेवेन्यूच्या आदाराचेरच जे आसा न्ही की बाकीची बिल्डींग जी आसा ती बऱ्यापैकी मेंटेन जावपाची